पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। दैवीक पाकोळ तुजी भोगली सोम्या आमी, वेंगेन तुज्या घेतलाय पाती आमी तरी। दैवीक काकूळ तुजी भोगली सोम्या आमी, वेंगेन तुज्या घेतलाय पाती आमी तरी। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। तुवें खुर्सा पर्यान सोम्या, मुक्तो केलोय आमचो वर्ते दयेन तुजे। कावणे तावूल तुवें खुर्सा पर्यान सोम्या, मुक्तो केलोय आमचो वर्ते दयेन तुजे। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। कश्टा वेळार भक्तीन गायली तुजी स्तुती, भोगली सोम्या आमी तुजी सकत वर्ती। कश्टा वेळार भक्ती गायली तुजी स्तुती, भोगली सोम्या आमी तुजी सकत वर्ती। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। आशेन आयल्याव आमी तुजें तें समाधान, करताय तूं फळादीक आमचें हें आराधन। आशेन आयल्याव आमी तुजें तें समाधान, करताय तूं फळादीक आमचें हें आराधन। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। सर पडून तुका भक्तीन वंदिता, निजा देवा तुका आराधिता। Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू मान तुका जेजू प्रणाम तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया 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 आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू जेजू तुमचो आमचो स्वामी तुमचो आमचो धनी तुमचो आमचो राज तुमचो आमचो सर्व पदवेदार स्वर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्वी तुका जय हालेलुया hallelujah hallelujah hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक घडी बरो आमचे दीस आमी सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजूचेर आमी खंचोवया. देवाचें हजरपण आमी बघया आनी ह्या ताच्या हजरपणांत आमा हर एकल्यांक आशिर्वादीत करूंक आमी मागया. खरेंपणी ह्या ताच्या हजरपणांत रावचेंच एक वर्तें भाग आनी एक वर्तें आशिर्वाद जावन आसा. आशिर्वाद मोगाचे, आशिर्वाद कृपेचे, आशिर्वाद दयेचे, बोगसणेचे, आशिर्वाद सडवणचे आनी सर्व बरेपणाचे. ह्या ताच्या हजरपणाच्या आशिर्वादान आमीच एक आशिर्वाद जावंक पावतावो. हें सम्याचें हजरपण आमचें मन परिवर्तन करूं. हें सम्याचें हजरपण आमचें जिवीत रुपांतर करूं. हें सम्याचें हजरपण आमकां नवी दिशा दाखोवं. ह्या सम्याच्या हजरपणांत आमी सर्व आशिर्वादीत जावया. तर ह्या घडये सम्यान आमचेर वतल्या सर्व आशिर्वादांचो आमी उगडास करया आनी ह्या ताच्या सर्व आशिर्वादां खातीर सोम्याक अर्गां दिवया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, किर्तनगार आपल्या 33 किर्तनांत सांगता, नितीवंतानो सर्वेश्वरा थंय उल्हासीत जाया, प्रमाणीक मनशान केल्ली स्तुती सोंपता. विणो वाजोवन सर्वेश्वराची स्तुती करा, 10 सरयांची किन्नरी वाजोवन ताका किर्तन गाया, ताच्या मानांक एक नवें गीत गाया, संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा. कित्याक सर्वेश्वराचें वतर निष्कपट, सगळीं ताची कृत्यां विश्वासीपणाचें. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवानंचो आमकां हांगासर ह्या सोम्याच्या हजरपणांत आमा हर एकल्यांक व्हडला. जायते जण हांगासर येवंक आशिल्ले, जायते जण असलें आराधन करूंक आशेतात, पूण तांकां तें भाग फावो जावंक ना. पूण आमा हर एकल्यांक देवान ही घडी फावो केला. सोम्या मुखार रावून सोम्यांचें हजरपण आमी बगून सोम्यांक आराधन आमी करूंक. तर ह्या सर्व ताच्या बरेपणाक आमी देवाक अर्गां पटोवया. ह्या घडये देवाच्या हजरपणाक आनी देवान केल्ल्या सर्व बरेपणाक, ताच्या विश्वासी कृत्यांक ताची आमी स्तुती गावया, ताका आमी महिमा दिवया, ताका आराधन करया. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, नमान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमची जबाब जावं. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. अर्गा आनी होगळाप तुका. कृपा वयर कृपा तुवें वतल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. तुजी दया आमचेर दाखयल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. तुज्या काकुळतीन आमकां बक्षिल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. तुज्या रक्तान आमकां नितळ केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. तुज्या खुर्साच्या मरणान आमकां सडवण केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. सस्नीक जिवीत आमकां जोड दिल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. तुजी आवय आमकां दिल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. पवित्र सभा आमचे खातीर घडल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. पवित्र आत्मा आमचेर पाटयल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. पवित्र आत्म्याच्या विविध देण्यांनी भरल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. पवित्र आत्म्याच्या फळांनी नेटयल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. तुजें उतर आमकां प्रगट केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. तुजी खुशी आमकां कळीत केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. आमचेर आसच्या सर्व तुज्या योजनांक अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. बरो फुडार तुवें आमकां दिल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. बरें कुटाम आमकां फावो केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका सोमया. बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप तुका. सर्व वायटा विघ्नांतलें निवारल्लीक. अर्गा आनी होगळाप. येदोळ वरेग तुवें केल्या सर्व बरेपणाक. अर्गा आनी होगळाप तुका. आमा हर एकल्यांक तुवें आशिर्वादीत केल्ल्याक. अर्गा आनी होगळाप. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्व आमी उब्या रावन ताळयो पेटोवन उल्हासान मधुर गीत गावन आमी सोम्यांची स्तुती करया. सोम्यांक आमी महिमा दिवया, सोम्यांक आमी वंदिया. कित्याक आमचो देव सर्व बरो जावन आसा, सर्व बरेंपण ताचें तावन येता. तो आमा हर एकल्यांक ताणें आशिर्वादीत केला, जायतें बरेंपण ताणें आमकां केला. ह्या सर्व बरेंपण नियाळून सोम्यांक आमी दिनवासया, सोम्यांक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी गावया. जेजू पदवीदार जेजू अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवीदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासता तारा लाराने ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लाराने ताची महिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. आत्माच्या कोणान बुडून आसलेल्या आत्म्यांक नितळ तो करता. आत्माच्या कोणान बुडून आसलेल्या आत्म्यांक नितळ तो करता. Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव दिव्य जिवितान दलदलची मेटा वयर तो रावयता म्हज्या जिवितान दंडळची मेटा भद्र कडपा वयर तो रावयता म्हज्या जिविता म्हज्या ताळ्याता एक नवें गायन तो गावयता म्हज्या जिवितान म्हज्या ताळ्याता एक नवें गायन तो गावयता. Hallelujah, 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 hallelujah. ज्ञानाने मानाने गौरव दिव्य सदा आमच्या राया. मानाने गौरव, मानाने गौरव दिव्य सदा आमच्या राया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दयकन बसा. मुगाच्या भवनो आनी भयणीनो, किर्तनगार सांगता, बलिश्ट पौज रायाक राखोवंक पावना, व्हड सकत झुजाऱ्याचो जीव वाटावंक पावना. जैता खातीर घोड्याचेर दवरलेलो विश्वास व्यर्थ. कितलोय बलिश्ट तो जावं, तुका तो निवारचो ना. ह्या घडये आमी आमकांच विचारया, आमचो विश्वास खंयच्या संगतेचेर आमी दवरला? आमची पातयणी खंयच्या वस्तूंचेर आसा? आमचो भावार्थ खंयच्या सक्तेचेर आसा? जर आमचो भावार्थ आमी आमच्याच सक्तेचेर आसा तर तो भावार्थ व्यर्थ. जर आमी संवसारी वस्तूंचेर आमी पातयणी दवरता तर ते पातयणी फटयतली. जर आमी संवसारी संगतेचेर फकत व्यक्तीचेर आमचो विश्वास दवरला तर त्या विश्वासांत आमकां घात जावचो साध्य आसा. देखून मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमचो विश्वास, आमची पातयणी, आमचो भावार्थ आमी फकत सम्यांचेर मात्र दवरूंक जाये. किर्तनगार सांगता, जे सर्वेश्वराक भियेतात, जे ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. तो तांकां मरणांतली सोडयतलो, दुकळाच्या काळार तांकां पोसतलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, किर्तनगार मागता, तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा, कित्याक तुजेर दवरता हांव आमचो भरवसो. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा, कित्याक तुजेर दवरता हांव आमचो भरवसो. Praise Lord, praise Lord. Hallelujah, hallelujah. धर्मगच्या भवनो आनी भयणीनो, आमचो भावार्थ आनी आमचो भरवसो सोम्यांचेर खंचोवन आमी ही किर्तन घराबरी आमी मागया, आमच्या मतींत आमी मागया, तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा, तुजेरच आमचो भरवसो. सर्व आमी सांगया, तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा. आमचेर आसूं। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजी दया आमचेर आसूं। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो तुजेरच आमचो भरवसो। तुजेरच आमचो भरवसो। हर एका सुमती तुमची जाप जावं। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। कश्टांत आमी सांपडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। वायटाक आमी बली जातना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। पिडा आमकां रेवोड घालतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। वायट वडण्यांक आमी बोलतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। कुडीच्यो वडण्यो आमकां दोसतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। पथकांत आमी पडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। निराशपणांत आमी बुडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। भरवसो आमी सांडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। दुबाव आमी चिंतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। मोगाचो घात आमकां जातना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। हेरांनी आमकां सांडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। पयणांत आमी आसतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। अवघडाक आमी सांपडतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। दोगदणी आमकां भोगतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। वावर आमी करतना तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। कामांच्या सोदनेर आसल्ल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। सैरीक सोदून आसल्ल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। सर्व काजारी जोड्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवन आसलेल्यांचेर तुजी दया तांचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। आमच्या भुरग्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। आमच्या युवा जाणांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। परगांवांत आसच्या आमच्या सर्व कुटुंबादारांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। अनितीक वळख जाल्ल्यांचेर तुजी दया तांचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। अन्यायाक बली जाल्ल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। रिणांत बुडल्ल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। नश्ट भोगतल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। विविध समस्यांक सांपडल्ल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणींचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। मरणाच्या तणीर आसलेल्यांचेर तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेश्वरा। तुजेरच आमचो भरवसो। तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा। तुजेरच आमचो भरवसो। ह्या मागण्यांत थीर भावार्थ खंचोवन सोम्यांचेरच आमचो भावार्थ खंचोवन सर्व आमची तेसावां सर्व आमची मागणी आमी सोम्यांक भेटोवया। आमचो भरवसो आमकां निराश करिना। सोम्यांचेर दवरलेलो भावार्थ केदिंगच व्यर्थ जायना। जो कोण सोम्यांचेर पातयेता, जो कोण भावार्थान मागता, जो कोण सोम्यांचेर विश्वास कंचयता तांकां देव सर्व रितीन आशिर्वादीत करता, मागलें सर्व फावो करता. तर मगच्या भवनो आनी भयणीनो, सोम्यांचेर आमी भावार्थ दवरन बरवसो खंचोवन सर्व आमची मागणी, सर्व आमची तेसवा आमी सोम्यांच्या पांयां तळा दवरया. आमकां कितें गरज आसा तें तो जाणा आनी आमी मागल्यांत सर्वां ती देवाची खुशी जावं, देवाचें राज चलोवं, देवाक महिमा जावं. सोमींचो आमचो बरवसो सर्व परिस्थितींत जें कितें आमच्या जिणेंत आमी बघून आसा, जे कितें आटाविटे आमकां आसात, जें कितें आमकां खंत बेजाराय दोस्ता, ते सर्वांती तें सर्व आमी सोम्याच्या पांयां तळा दवरया. सोमी म्हजो बरवसो कांयच आमकां उणें जावचें ना. तोच आमचो भद्र आसरो, तोच आमकां राखता सांबाळता, सर्व वायटा विघ्नांतलें तो आमकां निवारता. ह्या बरवशान बरोवन आमचो भावार्थ, आमचो बरवसो आमी परगटोवन हें गीत आमी गावया. सोम्या बरवसो, तुमसोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. तुमसोम्या बरवसो, तुमसोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. देनाक वारें वादाळ भोंवती उठल्यारी, फांकय उजवाड दयेन म्हजेर गुजो, तुजेर सोम्या भरवसो, तुमसोम्या भरवसो, तुमसोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. एक सुरोतर पयणात हांव आसल्यारी, कांटे कुटे कितले मेळ्ळ्यारी, दिसकाडचो ना केलीन तुजे वयली, वाड बापा थंय वचून पावशी, तुमसोम्या बरवसो, तुमसोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान धैर्य दिवचो. मोना कितल्या तर हांवें भियेवंक जाय, कश्टा वावटी कित्याक तोचूंक जाय, तुजे दवरल्यार भरवसो म्हजो, साश्टीक जिवीत जगतलो. तुमसोम्या भरवसो, तुमसोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान आसरो रक्षक तूं दैतीचो जिणे झुजा जय दिवचो. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. तुमसुमिया म्हजो भरवसो, तुमसुमिया म्हजो भद्र आसरो, रक्षण दिवंसो तूं म्हाका सुमिया दिवंसो, तुझे सर्व सुजान म्हाका जैत दिवंसो. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. होगळप जावं जेजू क्रिस्ताक, आतां आनी सदा सर्वदा. होगळप जावं जेजू क्रिस्ताक, आतां आनी सदा सर्वदा. जावं जेजू क्रिस्त, जेजूच आमचो सुमी, आनी सदा आतां आनी सदा सर्वदा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मगच्या भवनो आनी भयणीनो, सुम्यांचे आशिर्वाद जोडोवंक आमी दिंबीर मोडया आनी ताचे आशिर्वाद आमी जण घेतना ताचे आशिर्वाद आमी मागया. सर्व आमच्या कुटुंबांदरांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या कुटुंबांत वस्ती करतल्या हर एका संद्यांचेर मागीर आमी ताचे आशिर्वाद आमच्या शेतसमरांचेर, आमच्या बवारी जियोच्या हर एका लोकांचेर. मागीर आमी सम्याचे आशिर्वाद सर्व आमच्या दुस्मानांचेर, जें कोणें आमकां वायट केलां, जें कोण आमकां वायट मागता, जें कोण आमचेर मोसोर चिंतात, जें कोण आमकां सर्व वायटांक सांपडटात, त्या सर्वांचेर सुम्याचे आशिर्वाद पडो, तांचें मन परिवर्तन जावंक आमी मागया. मागीर आमी सुम्याचे आशिर्वाद आमच्या फिरगजेच्या सर्व लोकांचेर, फिरगजेच्या विगाराचेर, फिरगजेच्या सर्व याजकांचेर. मागीर आमी सुम्याचे आशिर्वाद दैवी काकुदेच्या रेतिरे मंदिराचेर आनी त्या रेतिरे मंदिरांत भाग घेवच्या हर एका संद्यांचेर, दैवी काकुतीच्या सर्व भक्तिकांचेर. मागीर आमी सुम्यांचे आशिर्वाद पाद्रे पियोच्या सर्व भक्तिकाचेर. मागीर आमी सुम्यांचे आशिर्वाद सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणींचेर. सुमी तांकां आपडोवन दी, गूण करून दी, बरी भलायकी तांकां फावो करून दी. आनी जें कोण निराशी जाल्यात, जें कोण समस्या वर समस्ये भोगून आसात, तांकां देव सर्व रितीन आशिर्वादीत करूं, धैर्य दिवं, बळ दिवं, घटाय दिवं. सुम्यांच्या योजनांचेर तांणी पातयेवंक, सुम्यांचेर तांणी भरवसूंक, संपूर्ण पातयेनी सुम्यांचेर दवरूंक तांचे पसून आमी मागया. आनी आमा हर एकल्यांचेर सुमी ह्या घडये आशिर्वादीत करूंक आशिता, ते आशिर्वाद आमी जोडून आमी सर्व आनी हेरां थंय एक आशिर्वाद जावंक जेजूची कृपा आमी मागया. साक्रामेंता साष्टांग नामान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा हे देवा वेचे सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा, सच्च्या आमी देखीन तुज्या आसिसीचे ते दुर्बळ वाटे विदेपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्का स्पिरितान जियेव सदां उर्साचो कुरो सोडलोय. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा, सच्च्या आमी देखीन तुज्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वावून देवाची वळख दिली. मागण्यान प्राचितान जेजूक पेंगून शांतीचे हातेर जालो. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा, सच्च्या आमी देखीन तुज्या. संपियो आमा पासो विनती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजोवचे खातीर. देवा तुवें कापुचीन याजक सांग पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें पुरतें भाग फावो केलें. ताच्या विनतेन कितें हांव अत्रेगून मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियेवची आनी ताच्या जिवंतपणाच्या महिमेंत जावची पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्या सदां आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां सोदता आनी मागतां तें म्हाका मेळाचें कर. सर आमच्या त्या सभां खातीर आमी मागया. जायतीं त्या सभां हांगासर बरोवन दिल्लीं आसात त्या त्या सभांचेरय आमी मागता. पाद्रे पियोच्या पांय तळा तीं सर्व तेसां आमी दवरया. सांग पाद्रे पियो आमा पासत आनी आमच्या सर्व तेसां पासत विनंती करून दी. जेजू लागीं मागोवन, जेजू आपल्या बापा लागीं मागोवन आमकां जाय जाल्लें सर्व मेळोवंक आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षेतांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे गुस्से जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे मे आमा ओप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. हे म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नांवे मागता तें म्हाका फावो कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे मे आमा ओप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. हे म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, सतत हांव तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजीं उतरां सरातशीं नात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसो म्हाका आसा. सर्व आमच्या त्या सभां खातीर आमी मागया. बवरतान बरवशान संपादरे पियो लागीं विनंती करया. आमच्या हर एक त्या सभां खातीर आमा हर एकल्या पासत मागोवंक. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे मे आमा ओप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, कश्ट जाल्या थंय दया दाखयनासतना रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरयेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळजा मरेफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमान रणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा, तुका आमी उलो मारता आनी प्रदेशी येवची बळकां ह्या दुखाच्या खणांत आसता अस्कार अस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या प्रदेशी उपरांत तुजे कुशीचे सदैव पळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी आमकां मरिये, भगवंती देवाचे मय आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावस जावचे खातीर. सांत जोसे जेजूच्या पोसक्या बापा, आमा पासत विनंती कर. सांपियो, आमा पासत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो कश्टान वरान थिरसण सांबाळलेल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो फ्रांसीस आसीच्या पाटलावदरा, आमा पासत विनंती कर. सांपियो कपुचीन वर्दीच्या अलंकारा, आमा पासत विनंती कर. सांपियो सोम्यांच्या पाशवांच्या गयाने नेटयलेल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो येवक्रिस्त थंय भक्तीन भरलेल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांतर बापाची काकुळत दाखयल्ल्या, आमा पासत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श, आमा पासत विनंती कर. सांपियो मागण्या मागण्या थिरसाण सांबाळलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो तुज्या शांतीपणांत खालतो जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो आत्म्याच्या बचावे खातीर वावरल्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा आमा पासत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या भरवश्या आमा पासत विनंती कर. सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. सांपियो आमा पासो विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थोया हे देवा तुज्या सेवका सांपियो समर्पित जिणेक आपोवणें दिवन विविध कृपे देण्यांनी भरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस असीच्या शेतान क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत थिरसणेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे देण्यांनी भर म्हणून आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेश्वर तुमी सांपियोचे दवरलेली भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर्व पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुझी नियाळ दया भेटता वरता बलिदान वंदन देव बापा सृष्टी करणारा सारक्यान तुझ्या आमकां सोबयल्या मानता तुझे उपकार सर्पण करता नमस्कार देव तूं व्हरतो सर्पण वेदा ह्या मिसाक ते सवा हे बरी आसात बरी सैरीक मेळ्ळ्या खातीर सांपियो करगामी सनिता अल्फोन्स सांपियोच्या मनान मेळिल्ल्या सर उपकारां करगामी सनिता ग्रेसी रॉड्रिगस देवातीन जाल्ल्या ज्ञान प्रकाश फ्रांसिसा पासत मिसिता अल्फोन्स बऱ्या भलायके पासत मिसिता वॉल्टर सिक्वेरा सांपाद्रे पियोच्या मना करगामी सनिता एमिल्डा किरण क्रास्ता सांपियोच्या मनाकर गामी संदिता वॉल्टर फेर्नांडीस आनी कुटाम देवादीन जाल्ल्या मनसुजो लेस्ली एफ शनॉय पासत मिसिता सेल्मा दे पावला आनी कुटाम आनी तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागता डॉल्फी सिक्वेरा आनी ग्रेसी रॉड्रिगसा पासत आयच्या दिसा तांणी दिल्ल्या दाना खातीर कुंडो तांणी आमकां दान दिला तांकां आमी कळसान तावन देव बरें करूं म्हणटा देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी तांचेर मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो सांपाद्रे पियोच्या नांवान आमी मागलेले जायते उपकार आमकां मेळिल्ले आसात. त्या उपकारां खातीर आमी देवाक अर्गां पाठयता आसतना आमी सांपाद्रे पियोची बरी देख घेवंक मागण्या बरीत आमी जावंक आनी चड आत्मीक जावंक देवाची कृपा आमी मागया. सर्व आमचीं पातकां वळखून घेवन आमी सर्व संगता म्हणया. हांव पातकी सर्पदेदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत बगेन सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदेदार देव आमची काकूळत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोम्यां काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत. प्रार्थुया. सर्पदेदरा आनी ससनाच्या देवा तुज्या दैवी कृपेन तुज्या याजका सांपियो तुज्या पुताच्या पाशवांच्या गयांनी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुज्या गणीत मोगाची दया माया आमकां उगडापी केलें. ताच्या मागण्यांच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्तच्या पाशवांत एकवटोवन रावोंक आनी संतोशान ताचे महिमेवंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनान. सांत पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतलें वसाप. तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतलें तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जनान. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगरान वा नास दिल्या मालान न्हय, बगार आई बावीन आनी कथावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी माहिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुमी सतमानूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी बरोवचो देवाचेर तुमी दवरला. आनी आतां सताक तुमी काल जाल्ले वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात आनी तुमच्या भावां भयणी वयर एक निश्कपटी मोग तुमचे मदें उदेला. देखून सगळ्या काळजान आनी यथार्थपणी एकामेकाचो मोग करा, कारण ससनाक जियेतल्या आनी बाळतेल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशा तावन न्हय, बगार अविनाशी देवा तावन तुमकां मेळ्ळा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळें मनशाकूळ तना बरी, सगळी ताची महिमा तणाच्या फुलां बरी. तण बावता आनी फूल झडता, पूण सोमयाचो शब्द ससनाक बाळता. हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. Servis pora करसी ये जेरुसलेमा. सर्वेस पोरा करसी ये जेरुसलेमा. सर्वेस पोरा करसी ये जेरुसलेमा. तुझ्या देवाक नावान ये सियोना. कित्याक ताणें सर्वेस्पोरा करसी ये जेरुजालेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय उंची गो तुका देव दादोशी केला. संवसाराचेर तूं आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताजी शुभवार्ता प्रसार जाता. सर्वेस्पोरा करसी ये जेरुजालेमा. तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडटा. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाचे रितनीत तांकां उगडूंक ना. सर्वेस्पोरा करसी ये जेरुजालेमा. सर्वेस्पोरा करसी ये जेरुजालेमा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. मनशां पूत हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे चडवणे पासून दिवंक आयला. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्त. महिमा तुका सोम्या. शिस आतां जेरुसलेमाक चडोवन वेचे वाटेर आसले आनी जेजू तांच्या फुडल्यान वेतालो. ताचे शीस विजमीस जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतलो तो लोक भियेल्लो. तवळ बारांक परत्यान कुशीन आपोवन आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयान तो अशें सांगी लागलो. पळया, आमी आतां जेरुसलेमाक वेताव. थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांत दितले. ते ताका मरणाची शिक्षा ठरायतले आनी अन्य जातींच्या अधीन करतले. ते ताची खेळकुळां करतले, ताचेर थेंपी उडयतले, ताका जरबांद मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडटले. पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजू सरशीं येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतच आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसय जाय. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमी नेणांत. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात गे. हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेवंक शकतात गे. सकता म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेतल्यात खरें, पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक सरशीं आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हण्ण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचण धरतात म्हण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायना. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो चाकर जावं दी आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशापती हेरांनी आपणाची चाकरी करी जाय म्हूण येवंक ना, बगार आपणेंच हेरांची सेवा चाकरी करी जाय म्हूण आनी समेस्तांच्या सडवणे पासत आपणाचो जीवच दिजे म्हूण आयला. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कालच्या दिसा आमी नियाळ केल्लें जावन आसा जेजूचो जर आमी पाटलाव करता तर आमी आमकांच विचारूंक नजो आमकां कितें मेळटलें म्हूण सांगू न्हू, बगार आमी विचारूंक जाय हांवें कितें दिवयेत म्हूण सांगू न्हू. देखून आमी आमकांच सोम्याक समर्पण दिवंक जाय. आमचें भगवंतपणाचें जिवीत पवित्र जिवीत जावन आसा आमच्या समर्पणांत आटापून आसा म्हूण कालच्या दिसा आमी नियाळ केल्लें जावन आसा. आनी आयच्या दिसा आमी पळयता वो जेजू आपल्या कश्टा मरणा विशयांत उलयता, म्हणजे जेजू आपणाकच आमकां म्हणजे आमच्या सर्वां खातीर ह्या संवसाराच्या सडवणे खातीर आपलो जीवच तो भेटोवंक शकता आनी आपलें जिवीतच तो दिवंक आशेता. आनी ह्या विशयांत तो ताची शिकवण दिता आसतना ताचें जिवीत ताची काल्स कसली जावन आसा, ताचें मरण कसलें जावन आसा म्हूण तो शिसांक सांगता आसतना थंयसर ताचे शीस जुवाव आनी जाकोब ते तांच्याच विशयांत चिंतात आनी ते विचारतात आमकां कितें मेळटलें. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, जुवाव आनी जाकोबा वरी आमी जायते फावटी अधिकार पदवी आमी जायते फावटी आमी सोम्यांची सेवा करूंक सोम्यांचो पाटलाव करूंक आमी पाटलाव करून आमी आसावो, पूण जायते फावटी आमी स्वार्थी जातावो आनी आमी चिंतचें आमकां कितें मेळटलें, म्हजो अधिकार कितें, म्हजी पदवी कितें, म्हजें स्टेटस कितें जावन आसा, म्हाका कितें मेळटलें म्हूण आमी सोम्या लागीं विचारतावो. जायते फावटी अधिकाराच्या आशेन पदवी आनी हुद्दो आपणावच्या आशेन आमी सोम्यांकच आमी विसरतावो. त्या देखून मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजून हांगासर विचारचें सवाल जें कितें जाकोब आनी जुवावांक तो सांगता तेंचो आमचे लागीं वैयक्तीक रितीन तो आमचे लागीं विचारता, हांवें पियोवंक पियोवची ती काल्स तुमी पियोवंक शकतल्यात गे, हांवें घेवंक अशें तें पवित्र स्नान तुमी घेवंक शकतात गे. कडेन जावन मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजून येदोळूच पवित्र स्नान घेतलें जावन आसा स्नानीक जुवांव लागचें, पूण परत तो सांगता हांवें स्नान घेवंक आसचें तें पवित्र स्नान तें तुमी घेवंक शकतात गे, तर तें ती काल्स तें पवित्र स्नान कसलें जावन आसा. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, तें जावन आसा ताचें खुर्साचें मरण. त्या देखून गेस्समनी मळ्यांत तो मागता आसतना ताणें मागल्लें जावन आसा ही काल्स म्हजे तावन निवार म्हूण सांगून, पूण न्हय म्हजी खुशी बगार तुजी खुशी जावं म्हूण देवा लागीं बापा लागीं ताणें मागल्लें जावन आसा. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, त्या देखून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी आशेता तर पयल्यान पयले आमी सर्वांनी जें कितें जेजून पियेल्ली ती काल्स जेजून घेतलें तें पवित्र स्नान न्हय फकत उदकाचें बगार रक्ताचें जावन आसा. मार्तीरपणाचें जावन आसा. तें पवित्र स्नान आमी घेवंक सक्तावंगे, तयार आसावंगे म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. त्या देखून जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार अधिकार आनी हुद्दो वा पदवी आशेवचें न्हय, बगार आमचें जिवीतच आमी सोम्या खातीर समर्पण दिवचें. जशें जेजून आपलें जिवीत आमचे खातीर, आमच्या सेवे खातीर, आमची सेवा करच्यांत, आमची सडवण करच्यांत ताणें समर्पण दिलां, तशें आमचें जिवीत लोकांच्या बरेपणा खातीर, लोकांच्या सेवे खातीर, लोकांच्या उदरगते खातीर आमी आमकांच आमचें जिवीत समर्पण दिवंक जाय. त्या देखून जेजू आमकां सांगता, तुमचे मदें कोण पयलो जावंक आशेता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशापती हेरांची आपणाची हेरांनी आपणाची सेवा करचे म्हूण येवंक ना, बगार आपणेंच हेरांची सेवा चाकरी करचे म्हूण आनी समेस्तांच्या सडवणे पासत आपणाचो जीव दिजे म्हूण तो आयला. आनी होच शेवट, होच उद्देश आमच्या जिणयेचो जावो. आनी उगडास दवरया मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत साम पेद्रोन आमकां सांगचीं तीं उतरां जावन आसात. आमकां सोम्यान मोलाक घेतला, ताच्याच पवित्र रक्तान ताणें आमकां मोलाक घेतला. म्हणजे आमी कितलें मोलादीक म्हणलें ह्या मरिफा तो आमकां तळशिता. त्या देखून अधिकार, हुद्दो, पदवी, नांव गरजेचें न्हय, बगार सोम्या थंय आमी सर्व मोलादीक जावन आसा. मोल घेवन ताचें रगत वारोवन ताणें आमकां मोलाक घेतला. त्या देखून आमी सदांच सोम्याक रणी जावन आमच्या सडवणे खातीर आमी वावुरया, हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी वावुरया. त्या पासून देवाची कृपा ह्या पवित्र येवकरिस्तांत प्रत्येक जावन आमी मागया. आमेन. मोगान तुका आज भेटोवची पिरकोळ करी मोगान दिवची दयेन बापा तूं स्विकार कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पोशबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सामपियोचेर उगडास काडून आमी हीं दानां तुका भेटयता, तीं तूं मानून घे आनी तुज्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून पावो हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नाफे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदरा आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संता भक्तां सवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तुज्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्यांचो मोकळ तुज्या भक्ता सांपियोच्या जिणये तूं आमकां आदर्श दिताय ताच्या मागण्यांच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुज्या कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं तुजे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संता भक्तां सांगाते विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. नामी येता ताका जय जय उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक घडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपले चुकशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें वंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या चिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ने खराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरक हे प्रतिमेचे विसावलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पीट पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट करे. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे मये संगाते भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दमदुता आनी सर्व काळे पाद्रे पियो आनी सर्व तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणे म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षयता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळण पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीं स पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय. समिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनाक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान आमी सर्व सभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं. बागयात मुज्या रक्तान आमचे काळीज त्रेता जेजू तुका लालेता. तुजी वाट पळयत आसा तुका गे गोडा शेता. आमचे काळीज त्रेता जेजू तुका लालेता. कोण मोजे मांस खाता रगत मोजे पियेता तो मोजे सवे रावता हांव ताच्या सांगाता आमचें काळीज अतृप्ता जेजू तुका दारेता तुजी वाट पळयत आसा तुका घेवंक कोण आशेता आमचें काळीज अतृप्ता जेजू तुका लाभता तुजी वाट पळयत आसा तुका घेवंक कोण आशेता तुका देव जिवीत दिता मोजे थंय एकवटायता चडटे दिसा उठयता वैभवान जिवो करता आमचें काळीज अतृप्ता जेजू तुका लाभता तुजी वाट पळयत आसा तुका घेवंक कोण आशेता आमचें काळीज अतृप्ता जेजू तुका लाभता तुजी वाट पळयत आसा तुका घेवंक कोण आशेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सस्नीक जिविताच्या खणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावा भयणींच्या सेवेन जिवन सारूंक करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नफे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आशिर्वादा खातीर तकली बघयात. सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद देव आनी सांबाळू. आमेन. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेवं तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर्पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. पुंड्याचेर आशिर्वाद सुम्यांचे नावे आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सुम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी मोग तुजेशी पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगळा बाबा, आमचेर तुवें साम पाद्रे पियोच्या विनवणेन वतल्या सर्व कृपे देण्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजातात आनी मनशांक दादोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या वोंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घालय. हे वोंडे स्विकार करतल्या आमच्या आत्म्यांक आनी कुडीक बरी भलायकी, गटाय आनी पोशण मेळूं. हें स्विकार केल्ल्या आमच्या जिवनांतली सर्व पिडाशिडा गूण जावं. हे मागणें आमी भोवथीर भावार्थान सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्याचे नावे. आमेन. पाद्रे पियो बापा करतांव नमन तुका क्रिस्ताचे काय घेवन पवित्र जाल्या जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पाद्रे पियो बापा जेजूच्या पाशावान नाक घेवन प्राजीत कर काल तो जालो जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पाद्रे पियो बापा फात्यान दयाळ मोगान भोगसून जेजूचो मोग तुवें दिलो जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. पाद्रे पियो बापा दुबळ्यांच्या आदारा कश्टांतल्याच्या तूं बुजवणारा जेजूचो मोग करून माया मोगान जियेवन सर्गीचे सुख फावो जावं माग आमचे पासून माग आमचे पासून. मुखार पुत्राचो मुखार मोरी आशिर्वाद दी आमकां. सां पाद्र पियो आमा पासत विनंती कर भगवान कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.